नमस्कार, म्हजें नाव जयेश काय. म्हज्या कवितेचें नांव जावन आसा शेतकार. शेतकार कसो आसता हें सगळ्यांक खबर आसा, पूण आतांच्या परिस्थितीत शेतकार ज्या संकटांतल्यान वता त्या संकटाचेर आधारीत म्हजी ही कविता आसा. मातशी वेगळी आसा. आस बाळगीता तुमकां ही कविता आवडटली. शेतकार. देशाचो खंय तो भाटकार, देशाचो खंय तो भाटकार म्हणटात ताका शेतकार. देशाचो खंय तो भाटकार म्हणटात ताका शेतकार. पिकयता ही हिरवळ धरतरी गळून कश्टाच्या घामाचो मार. मारून भूक स्वता पोटाची, मारून भूक स्वता पोटाची, भरता पोटां समेस्ताची. मारून भूक स्वता पोटाची, भरता पोटां समेस्ताची. अन्न दाता खंय तो ना किंमत कोणाक ताच्या कश्टाची. काढून कर्ज लाखांचो, काढून कर्ज लाखांचो, मेळटा ताका भाव दमडीचो. काढून कर्ज लाखांचो, मेळटा ताका भाव दमडीचो. ह्या गोदामाच्या दलालांक भंय ना रे कोणाचो. जाचेर येता परिस्थिती स्वताच्या उपासमारीची, जाचेर येता परिस्थिती स्वताच्या उपासमारीची. ताणी दिल्ली फाशी दिता गवाय ताच्या लाचारीची, दिता गवाय ताच्या लाचारीची. सैम लेगीत जाता निर्दयी, सैम लेगीत जाता निर्दयी. संकटां हाडटा हुंवार दुष्काळाची, सैम लेगीत जाता निर्दयी. संकटां हाडटा हुंवार दुष्काळाची. सपनाचे ताच्या काळखी पुसून गळयता पावली तुकाची, गळयता पावली तुकाची. लुटून बेमानीपणान जमीन शेतकाराची, लुटून बेमानीपणान जमीन शेतकाराची. उभारत रे राज्यांक कॉन्क्रीटाची. कृषी प्रधान ह्या देशांत शेतकार आतां पिकयतलो जमीन रेखयची, पिकयतलो जमीन रेखयची. भांगराय ही सुपीक जमीन, भांगराय ही सुपीक जमीन देन रे ह्या शेतकाराची. भांगराय ही सुपीक जमीन देन रे ह्या शेतकाराची. शेतकार जर आमी जपलो ना जाल्यार वेळ येतली रे उपासमारीची, वेळ येतली रे उपासमारीची. देव बरें करूं.